नमस्कार येवकार। हांव आसा आझाद मैदानाचेर आनी आयज 1 मे म्हटल्यार तुमी म्हणटले हय सुटयेचो दीस आनी ह्या फावट 1 मेक शुक्रार आयला। शुक्रार शेनवार आयतार 3 दीस सुटी मेळ्ळ्या, त्या खातीर लोक खुशालकायेन आसात। पूण एकीकडे एक घटक सुटी मनयता आनी दुसरो घटक हांगासर तळमळटा। आयज 1 मे म्हटल्यार कामगार दिन आनी कामगार दिन म्हटल्यार श्रमिकांच्या मेहनतीचो दीस, श्रमिकांच्या कामगारांच्या हक्काचो दीस आनी आपले हक्क मेळोवपा खातीर आयज तुम्ही फाटल्यान पळयतात हे सगळे कामगार हांगासर ह्या आझाद मैदानाचेर आयज एका दिसाचे आंदोलन करतात। हे कामगार हे सरकारचेच कामगार आनी सरकार तांचो मालक आनी सरकार मालक जावन ज्या सरकारा कडल्यान आमी अपेक्षा दवरता की तो लोकांक न्याय दिवपी सरकार, लोकांच्यो मागण्यो पुराय करपी सरकार, पुणून तोच सरकार आज मालक म्हणून ह्या आपल्याच कामगारांची ज्या पद्धतीन छळवणूक पिळवणूक करता ते जर पळयत जाल्यार आमचो मालकूच जर अशा पद्धतीन राक्षसा सारको जर वागपाक लागलो जाल्यार मागीर आमी कोणा कडल्यान कितें अपेक्षा दवरपाची असो प्रश्न पडटा। हे जे तुम्ही पळयतात कामगार हे PWD लेबर कॉन्ट्रॅक्ट सोसायटीचे कामगार, सुमार 1700 कामगार हे फाटली 25 वर्सां परस चड आणि 5 वर्सां परस चड अशा पद्धतीन फाटली 25-30 वर्सां PWDन काम करतात। कॉन्ट्रॅक्ट डेली वेजीस म्हणून कितलेशेच कामगार रिटायर्ड झाले आणि आता कितलेशेच कामगार रिटायरमेंटाच्या लागीं आसात। बाकी 10-15 वर्सां काम केल्ले कितलेशेच कामगार आसात। व्हडा संख्यान बायलांचोय आस्पाव आसा। ज्यो महिला फाटल्या कांय दिसांनी रस्त्यार देंवल्ल्यो आणि नारी शक्तीच्यो घोशणा करताल्यो आणि महिलांचेर अन्याय जाला अशें म्हणून बोवाळ मारताल्यो, त्यो महिला ह्या पीडित अन्यायग्रस्त कामगार महिलांच्या खबरेक केन्नाच आतां मेरेन पावोंक ना। हे अशें कित्याक घडटा हो प्रश्न आमकां सदांच पडटा। ह्या PWD लेबर कॉन्ट्रॅक्ट सोसायटीच्या कामगारांचो विशय घेवन ॲडव्होकेट अजय प्रभुगांवकर हे सध्या सरकाराकडे ताचो फाटपुरावो करतात। ऑलरेडी PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हांच्याकडे तांणी निवेदनूय दिला आणि दिगंबर कामत हांणी ह्या निवेदनाचेर अभ्यास करपाक लागून हे निवेदन आपल्या अधिकाऱ्यांक धाडून दिला। एक गजाल हांगासर खूप महत्वाची, सुदैवान म्हणया की PWD खातें हे आदले मुख्यमंत्री दिगंबर कामत हांच्याकडेन आसा। भाजपाची फाटली 14 वर्षाची राजवट गोंयांतली आणि त्या पयली 5 वर्सां दिगंबर कामत हे मुख्यमंत्री असले म्हणटकूच 14 आणि 5 अशें धरून 19 वर्साची राजवट हे सरकार सध्या चलयता अशेंच आमी म्हटल्यार जाता। म्हणटकूच दिगंबर कामत हांच्या सरकारच्या वेळार ज्या ज्या कामगारांक घेतलेले तेवूय हांगासर आसात आणि मागीर भाजपाच्या राजवटीन कामार घेतलेले तेवूय कामगार हांगासर आसात। आता सरकार म्हणपाक शकना की ना तांकां काँग्रेसीच्या टायमार घेतलेले, आमी कांयच करपाक शकना। काँग्रेसीचोय टायम आता बीजेपीनूच इन्वॉल्व जाल्लो आसा, आस्पाव जाल्लो आसा आणि त्या खातीर बीजेपीक ह्या कामगारांचो विशय हो सुटावो करपाकूच जाय। सुप्रीम कोर्टान आपलो एक क्लियर कट डिसिजन, एक निवाडो दिल्लो आसा आणि त्या निवाड्यान कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफाक दीर्घकालीन सेवेन तुम्ही काम करपाक शकना अशें स्पष्ट म्हटलेलें आसा। आणि हे सगळे जे कामगार आसात ते एसेन्शियल सर्विसींतले कामगार आसात। आमकां ज्यो सर्विसीज मेळटात PWD कडल्यान, उदकाच्यो सर्विसीज, सिवरेज सर्विसीज, बाकीच्यो सगळ्यो सर्विसीज त्यो मेळोवन दिवपा खातीर हे कामगार हे काम करीत असतात, श्रम करीत असतात। आणि ह्या कामगारांक 15-15, 20-20, 25-25 वर्सां अशा पद्धतीन कॉन्ट्रॅक्टाचेर राबोवन घेवन पुरायपणान तांचेर अन्याय करपाचो जो प्रकार सुरू आसा त्या प्रकाराक आवाज दिवपाक लागून आयज 1 मे ह्या कामगार दिनाच्या दिसा हे कामगार हांगासर जमलेले आसात। आमी ॲडव्होकेट अजय प्रभुगांवकर हांच्या कडल्यान आयच्या त्यांच्या ह्या आंदोलनाची फाटभूंय कितें हें समजून घेवया। अजय बाब, आयज जे तुम्ही आंदोलन हांगासर आझाद मैदानाचेर कामगार दिनाच्या दिसा जे करतात, ह्या आंदोलनांतल्यान कितें मेसेज तुम्ही सरकाराक दिवपाक सोदतात? एक म्हणजे 14 एप्रिलाक डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जयंती निमित्तान आमी एक उलो मारलेलो गोंयभरचे सगळे जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल कामगार आसा PWD लेबर सप्लाय सोसायटी, तुम्ही एकीकडे यात, मेळुया, उलोवया म्हणून। आनी तुम्ही आसलेले त्या मिटिंगेक बहुसंख्य म्हणजे गोंयचे जे कामगार वर्ग आसा, पेडणे टू काणकोण आनी वाळपय टू वास्को सगळे लोक आयिल्ले
आनी एक निर्धार धरलो की चड जालें आतां सोंसना, इनाफ इज इनाफ. आमी हांगा आशेन कितपत पूण जगतले. आतां आमकां एक मुवमेंट स्टार्ट करपाक जाय म्हूण त्या दीस सगळ्यांनी सर्वानुमती ठरलें. आनी कालांतरान आमी एक मेमोरेंडम PWD मिनिस्टर आनी प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियराकूय दिलो. आनी त्या अनुशंगान अशें ठरलें की आयज आमी 1 मे कामगार दीस, कामगारांचोच दीस, त्या दिसा सगळे परत एकदां आझाद मैदानार येवया आनी एक निशेध प्रकट करया. इतलीं वर्सां फक्त आमकां छळे आनी पिळे. एक मेसेज सरकाराक वचुनी आनी 1 मे नंतर आमची जी ग्रेविटी ऑफ एजिटेशन आसा तें आमी आनीक मातशें तीव्र करया. आता सुप्रीम कोर्टाचो डिसिजन हो क्लियर कट आसा आणि सुप्रीम कोर्टाच्या डिसिजना वयल्यान ह्या कामगारांक कॉन्ट्रॅक्टाचेर दवरपाकूच शकना सरकार, हांकां तांणी रेग्युलरायज करपाकूच जाय. इतलें जावनूय सरकार तेचेर पावलां कित्याक मारिना? तुम्ही जशें सांगलें की 2 वर्सां पयलीं तें जजमेंट येयलें. खरें म्हणजे आमी वाट पळयताले की सरकार सो मोठो आयज ना फाल्यां आपूण इम्प्लिमेंट करतले म्हणून केन्ना कोणी फुडाकार घेवना हांकां सांगपाचें. थिंकींग दॅट सरकार बारीक घटकाचो विचार करपाक कटिबद्ध आसा अशें मिडिया तरी सांगता. ते प्रत्यक्षांत तरी आसा काय ना तें पळोवया. पूण ऑलमोस्ट 2 वर्सां जाय गेलीं आतां. एक खंयचो पेपर तेंच्यांनी मूव केलोलो दिसना. सो म्हणून ठरलें आतां की सरकाराक जाग येना ताका आतां जाग हाडची पडटली. आनी हेंचेर जो कितें अन्याय जाला आनी त्या जजमेंटान क्लियर कट बरयलां की सरकारच जर एक्सप्लॉयटेशन करपाक लागलें जाल्यार प्रायवेटाक कोण सांगतलो? बरोबर. आमी प्रायवेटाचेर सदांच म्हणटा एक्सप्लॉयटेशन जाता म्हणून. पूण सरकारान पयलीं आपूण सारकें रावूंक जाय. सरकारान पयलीं स्वता आपल्या घरांच्यान सुरवात करपाक जाय. कामगाराचेर जे अनफेअर लेबर प्रॅक्टिसीस जाता ते बंद करपाक. म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्च्युअल, डेली वेजीस अशें तांकां फूल टायम एम्प्लॉयमेंट नाकारून अशें दवरप म्हणजेच अनफेअर लेबर प्रॅक्टिसीस. ना तेच म्हटल्यार सरकारूच जर बेशिस्त वागता जायत, सरकारूच जर आपल्याच कामगारांचेर जर अन्याय करता जायत जाल्यार सरकार खाजगी मालकांक खंयच्या मॉरॅलिटीन सांगतलो की तुमी कामगाराचेर अन्याय करू नका. कारण मॉरल आदर्श म्हणटात तो सरकारान आपल्या कृतींतल्यान दाखोवपाची गरज आसा. अजय बाब, 1700 कामगार हे आता PWDचे आसात. 1700 कामगार म्हटल्यार तांच्यो फॅमिली. इतले जावनूय बीन ह्या गजालीचो पॉलिटिकली बाबा आपल्याक मार जावपाक शकता, खंय तरी BJP हातूंतल्यान लुकसाण जावपाक शकता अशें तांच्या मात्तूय तकलेन येना. हाचो अर्थ हे 1700 कामगार कितले जरी आझाद मैदानाचेर येवन बोबो तेंच्यांनी मारल्यो जाल्यार मतां ते BJPकूच मारतले असो विश्वास सरकाराक कसो कितें दिसता? गेलीं 14 वर्सां आमी पळयत हे सरकार सत्तेर आसा. तांकां एक मानसिकता जाल्या की निवडणुकी टायमार काही संपादकांक धरप, काही मिडियांक धरप आनी धर्म आनी जातीच्या नांवार द्वेश फक्त पसरवप आनी समाजा मदीं फूट घालून मतां घेवप ही संवय जाल्ली आसा. आतां गोंयकार हुशार जाला. गोंयकाराक कळ्ळां समाजान फूट घालपी कोण, धर्मा कडून झगडी लावपी कोण. आनी खरें म्हणजे निवडणुका टायमार खंयचे मुद्दे जावंक जाय, एम्प्लॉयमेंट, एज्युकेशन, हेल्थ, इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या गोष्टींचेर निवडणूक लडोवंक जाय. पूण दुर्दैवान ते जाता आसतना आमकां दिसना. पूण आतां गोंयकारांनी 14 वर्सां पळयलीं खंयच्या मुद्द्याचेर हे निवडणुका लडयताले आनी गोंयकार आतां हुशार जाल्लो आसा. कोणाक ती आपली जागा सारकी दाखोवन दितले. खरें म्हटल्यार आयज कामगार दीस आणि सरकार सध्या कॅलेंडर घेवनूच बसला खंयच्या दिसा खंयचो दीस येता काय म्हणून पळोवपाक. कारण खंयचो दीस येयलो म्हणून सरकाराक कळ्ळें काय त्या दिसा एक व्हडलो इव्हेंट दवरप, त्या इव्हेंटाचेर लाखांनी रुपया खर्च करप आणि आपापली कमिशनां वांटून घेवप हें आतां सर्रासपणान सरकारान चल्लां. आयजूय कामगार दिनाच्या निमतान असोच एक इव्हेंट सरकारान केलो आणि त्या इव्हेंटान कामगारांचे हक्क, कामगारांचे अधिकार हाचेर व्हडली व्हडली भाशणां जाली. पुणून ह्याच आपल्याच राज्यांतले हे घटक, हे कामगार हांगासर आझाद मैदानाचेर आयज हांगासर आंदोलनाक बसल्यात जाल्यार ह्या कामगारांची भेट घेवपाची बुद्धी ही ह्या सरकारांतल्या एकाय आमदाराक येवंक ना, नाजाल्यार सरकारांतल्या एकाय मंत्र्याक येवंक ना, नाजाल्यार कामगार मंत्र्याकूय येवंक ना. खरें म्हटल्यार सरकारांतल्या कामगार मंत्र्यान आयज हांगासर येवन ह्या कामगारां बरोबर संवाद साधून तांचो विशय ते कशा पद्दतीन सुटावो करतलो अशें आश्वासन दिवप होच खरो म्हटल्यार कामगार दिनाचें फलीत म्हणपाक जाय. पुणून AC ऑडिटोरियमान व्हडले व्हडले प्रोग्राम इव्हेंट दवरप, थंय भाशणां ठोकप. आयज खंय 5 वेलफेअर स्किमी कसल्यो तरी सरकारान ह्यो जाहीर केल्ल्यो आसात. आमचें एकूच म्हणणें आनी आमी सदांच हो विशय मांडटात की आमचेर वेलफेअर करपाची गरज ना, आमचेर उपकार करपाची गरज ना. आमकां आमचो अधिकार दिया. आमी आमच्या पांयाचेर उबे रावन आमच्या फॅमिलीक, आमच्या कुटुंबाक चलोवपाक शकतात. आमचेर तुमीच अन्याय करतले आणि मागीर उपकाराची भाशा म्हणून आमकां वेलफेअर स्किमी वाडटले हे वागणें हे लोकशायेन सरकाराक सोबना. 14 वर्सां जाली भाजपाची राजवट आसा. आतां तुका जशें सांगलें हांवें की PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत आसा, सो तेची 5 वर्सां एड करया. 19 वर्सां जें कितें ह्या राज्यांत जालां, जेचेर कोणाचेर अन्याय जाला
तो सुटावो करपाचो हे रिस्पॉन्सिबिलिटी ह्या सरकारची. हे सरकार जर हे करपाक शकोंक ना जाल्यार हे कामगार जे तुज्या फाटल्यान रावले आणि तुजेर अजय प्रभू गांवकर तुम आगे बढो हम तुम्हारे साथ हे म्हणटात पळय ते खरेंच साथ दितले, आपलो हक्क मेळोवपाक हे साथ दितले काय मागीर बटवे घालून आणि गळ्यान हे घालून त्या राजकीय पक्षांच्या फाटल्यान घोशणा दीत वयतले? कितें दिसता तुका? कामगार नेतो म्हणून तूं आतां फाटली कितलीशीच वर्सां कामगाराचे विशय हाताळटात. कामगाराची ताकद इतली व्हडली आसून सुद्धा कामगाराची ताकद सरकाराक कित्याक हलोवपाक शकना? आता तुम्ही जशें सांगलें की हांव फक्त तांकां एक रिप्रेझेंट करता. हांगा बसलेलो प्रत्येक कामगार भाव म्हजो अजय प्रभू गांवकर आसा. तांचो विशय घेवन आमी फुडें चल्ला आनी ती फाल्यां वयतली ना वयतली हो प्रश्न वेगळो. जशें तुमकां सांगलें हो तेंचे प्रत्येकाच्या अस्तित्वाचो प्रश्न. आयज सकाळीच आमी उलयल्या की आतां आंदोलन करता आसतना हो म्हजो पक्ष, हो म्हजो लिडर हे गजाली फाटल्यान काडात. तूं तुजो परिवार, तुजें करियर हे कशें शाबूत उरतलें जाल्यार तुका झगडचें पडटलें. आनी झगडपा खातीर तुमकां एकजूट रावंक जाय. आनी ही निर्णायक वेळ जी आसा ही अस्तित्वाची आसा. आयज जर हे भरकटले जाल्यार केन्ना तांकां कोण ट्रॅकार हाडपाक पळोवचो ना. ही योग्य संदी आसा. ह्या संदीचो फायदो म्हणजे प्रत्येक कामगार भावाक जो PWD लेबर सप्लाय सोसायटीन आसा जो काम तो इक्वल करता पण ताका पेमेंट इक्वल मेळना. इक्वल वर्क इक्वल पे जगाचो सिद्धांत पूण खंय ना खंय आमच्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान तो इम्प्लिमेंट जायना. तेंच्या वांगडची सेम काम करपी 60-70,000 80,000 घेता. सगळे लीव बेनिफीट घेता. तांकां मेळटा फक्त 10 दीस लीव. तांकां मेळटा सामको 25,000 ते 30,000 रुपया पगार. सेकंड थिंग ऑन इन ड्युरींग सर्वीस टायम जर कितें तेंची जालें एक्सिडेंट जालो की डेथ जाली तांकां कांयच बेनिफीट ना. फॅमिली बोनस म्हणून तांकां फक्त 1,000 रुपया मेळटा. म्हणजे कशी परिस्थिती हाडून सोडल्या पळय. आनी इतलें आसून सुद्दां जर फाल्यां कोणाचो बट्टोय घालून जर तुमी म्हटल्यार तशें गेले जाल्यार मागीर कितें म्हणटाले? आयज तेंच्यांनी तें करून पळयलें आनी थोडी रिटायर जाली आनी थोडी रिटायर जावपाच्या वाटेर आसा. म्हाका दिसना ही स्वाभिमान जो तेंचो जागृत जाला पळय तो असो हे थोड्याशा तटपुंज्या हेज्या खातीर आतां लाचार जाय सारकी परिस्थिती कोणाची ना. स्वाभिमानान पेटून उठल्या. तांकां तांचो हक्क जाय आनी तो हक्क घेवन आमी रावतले. दोतोर प्रभू गांवकरान सांगलें की ह्या कामगारांचो स्वाभिमान जागो जाला. ह्या कामगाराकूय म्हाका सांगिनशें दिसता की आतां मेरेन जगान ज्यो क्रांती जाल्या त्यो क्रांती ह्यो कामगारांनी केल्ल्यो क्रांती आसात. कामगारा शिवाय क्रांती जावपाक शकना. आता उठवू सारे रान, आता पेटवू सारे रान, शेतकऱ्यांच्या राज्यासाठी लावू पणाला प्राण अशा पद्धतीच्या घोषणांनी ह्यो क्रांती जाल्ल्यो आसात. तुमकां हांगासर दिसतात ते फक्त 1700 PWD लेबर कॉन्ट्रॅक्ट सोसायटीचे कामगार, सुमार 10,000 सरकारी सेवेन अशा पद्धतीन डेली वेजीस आणि कॉन्ट्रॅक्टाचेर काम करपी कामगार आसात. हेंच्याच भाशेन 5, 10, 15, 20 वर्सां काम करपी कामगार आसात. ते आपापल्या पद्धतीन अशा पद्धतीन आंदोलन करतात. पूण निमणे केन्ना ना केन्ना तरी आपले काम जातलें अशें म्हणून ते भोगी आसात. ह्या 10,000 कामगारांचेर आयज आमच्या राज्यान अन्याय जाता जाल्यार ह्या सरकाराक ताचें कांयच दिसना. हाचोच अर्थ सरकाराक पुरायपणान खबर आसा की हे 10,000 कामगार हांकां सरकारान गुंगीचें वखद दिल्लेलें आसा. हे गुंगींतल्यान भायर सरपाचें ना. हांच्या गळ्यान कसलोय बटवो घाला आनी हांकां केन्नाय व्हरा आनी आपल्यो घोशणा करून दिया. कामगार जर जागो जालो, कामगारांचो स्वाभिमान जर जागो जालो जाल्यार ह्या संवसारांतली खंयचीच ताकद ही कामगाराक थांबोवपाक शकना. हो स्वाभिमान ह्या कामगारांचो खरोच जागो जातलो काय कितें? हे कामगार आपल्यार जाल्ल्या अन्यायाची जाप चलताना आमदाराक मंत्र्याक विचारतले काय कितें? आपल्यार जाल्ल्या अन्यायाच्या बाबतीत न्याय मागपा खातीर हे कामगार रस्त्यार ह्या राजकारण्यांक तोंड दितले काय कितें? जर तशा पद्धतीन तोंड दिवपाची धाक आणि ताक जर ह्या कामगारांनी दवरली जाल्यारूच ह्या कामगाराक न्याय मेळटलो, नाजाल्यार ह्या कामगाराक न्याय मेळपाक शकना. कामगाराच्या नांवान ज्यो फटाश्यो हे सरकार मारता, हे फटाश्यो म्हाका दिसता सरकाराक सोबनात. कामगार दिनाच्या दिसा AC ऑडिटोरियमान तुम्ही इव्हेंट करप आणि कामगार दिन साजरो करप हे ह्या सरकाराक मातूय सोबना. कामगार दिनाच्या दिसा खरें म्हटल्यार सरकारान ह्या आझाद मैदानाचेर येवन ह्या कामगारांचे विशय सुटावे करून ह्या कामगारांच्यो मागण्यो मान्य करून कामगार दिन साजरो करप हेच खऱ्या आदर्श सरकारचे काम. दर वर्सा 1 मे हो कामगार दीस हांगासर साजरो जाता. कॉम्रेड क्रिस्टोफर फॉन्सेका, राजू मंगेशकर, ॲडव्होकेट सुहास नायक हे दर वर्सा
वेगवेगळ्या सरकारी आणि प्रायव्हेट जी आस्थापना आसात त्या कामगारांक घेऊन हो दीस साजरो करतात, त्या कामगारांचेर जावपी अन्यायाच्या विरोधात आवाज काडटात, त्या कामगारांच्यो वेगवेगळ्यो मागण्यो ह्यो सरकारा मुखार दवरतात. पुणून सरकार मात कुड्डे जाल्ल्या भाशेन ह्या मागण्याकडे केन्नाच पळयना आणि भेरे जाल्ल्या भाशेन ह्यो मागणे केन्नाच आयकून घेयना. आता ह्या कामगाराच्याच हातीन तांचे भवितव्य आसा. सरकार म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय. ह्या कामगारांक स्वयंपूर्ण जावचें पडटलें आणि जाप विचारची पडटली. ह्या बायलांनी जर फाल्यां थारायलें की ती रस्त्यार नारी शक्ती म्हणून घोशणा दिवपाक जी बायलां रस्त्यार देंवल्ली तातूंतल्या एका बायलेक धरून तांकां विचारपाक जाय की आमी नारी शक्ती तुमकां दिसना काय म्हणून. अशा पद्दतीन जेन्ना हे कामगार ह्या सरकाराक जाप विचारतले तेन्नाच तांच्यो मागण्यो पुराय जातले. आयज 1 मे आणि हो 1 मे ह्या सरकाराचो निमणो 1 मे. कारण फुडल्या मे म्हयन्या मेरेन आमच्या राज्यात नवें सरकार आसतलें. आता ह्या सरकारान थारावचें पडटलें की ह्या कामगाराच्यो मागण्यो मान्य करून ह्या कामगारांक आपल्या बरोबर दवरपाचें काय ह्या कामगाराचेर अशाच पद्दतीन अन्याय जायत दवरून आपुणूच बदलपाचें. सरकार हाचेर निश्चितपणान सखोलपणान विचार करतले अशी अपेक्षा आमी करया आणि देवा कडेन मागया. हे सरकार परशुरामाक मानता ते आमी परशुरामा कडेन मागया. हे सरकार प्रभू रामाक मानता ते आमी प्रभू रामा कडेन मागया. आणि ह्या सरकारातले कांय घटक, हे सरकार पुरायपणान ना कांय घटक आमच्या गोंयच्या साहेबाकूय मानतात ते आमच्या गोंयच्या साहेबा कडेन आमी प्रार्थना करया की ह्या कामगारांक न्याय मेळोवन दिवपाची बुद्ध ह्या सरकारच्या तकलेन घाला. नाजाल्यार ह्या लोकांच्या ह्या कामगारांच्या तकलेन तरी बुद्ध घाला की तांचेर अन्याय करपी ह्या सरकाराक ते धडो शिकयतले. दोतोर, तुम्ही व्यवस्थित पद्धतीन हो विषय मांडलो. आम्ही अपेक्षा करया की सरकार हो तुमचो आवाज आयकतले आणि तुमच्या या सगळ्या कामगारांक न्याय मेळोवन दितले. देव बरें करूं. आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय जिंकतले जिंकतले आम्ही सगळे जिंकतले फुडाक उलयतात ना जितचे